एजिकेल दुसरो आविसूर कोवळ्याचें दिसणी ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता तुज्या पांयांचेर उबो राव, तुजे लागीं हांव उलोवंक सोदतां. आनी तो म्हजे लागीं उलयता आसतना सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजे भितर येवन रिगलो. ताणें म्हाका म्हज्या पांयांचेर उबो केलो आनी तो म्हजे लागीं उलयतालो तें हांवें आयकलें. ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता हांव तुका इस्रायेलकारां थंय धाडटां. फितुरी करून तीं म्हजेर कोलपल्यांत. तांच्या पुर्वजांनी केल्लें तशेंच तांणी आयज मेरेन म्हजेर आडकूट केल्या. तांच्यो पूत धुवो आपल्याच वाद्याच्यो आनी धारून काळजाच्यो जाल्यात. देखून तांचेशी हांव तुका धाडटां. तूं तांकां म्हणटलोय, सर्वेस्पर देव अशें सांगता. तीं आयकूं वो ना आयकूं तांचे मदें एक प्रवादी आसलो म्हूण तांकां गमून येतलें. आनी तूं मनशाच्या पुता तांची आनी तांच्या उतरांची भिरांत धरूं नाका. कांट्यां खुंट्यां मदें आसुनूय आनी विंचवांचेर बसलोलो आसुनूय तूं भियों नाका. तांच्या उतरांक भियों नाका. तांचीं तोंडां पळोवन आकांतूं नाका, कित्याक तीं एक फितुराचें गोराणें. तीं आयकूं वो ना आयकूं तूं म्हजीं उतरां तांकां सांगतलोय. तीं एक फितुराचें गोराणें म्हूण उगडास दवर. पूण तूं मनशाच्या पुता हांव तुका सांगता तें आयकून घे. त्या फितूर गोराण्या परी तूं फितूर जावं नाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव तुका दितां तें खा. आनी हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलें जाल्यार म्हजे वाटेन पाटलायलेलो एक हात आसलो आनी तो एक कवळो धरून आसलो. म्हजे मुखार ताणें तो उसयलो. ताचे फुडल्यान आनी फाटल्यान बरयलेलें आसलें आनी ताचेर बरयल्लें आसलें तें अशें, विलाप, मोर्नां गितां आनी पिरंगुणी. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.